भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास या. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू म्हणटा की आमकां हांव संवसाराचो उजवाड. हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. परत्यान हांगा माते प्रमाणे शुभ अर्थान ह्या सकाळीच्या वेळार 22:5 म्हणटा की तुमी संवसाराचो उजवाड. आज आम्हा सर्वांक आमकां ह्या मागण्यान हजर जाल्ल्या जण एकल्यांक देवाची उतर म्हणटा की तुमी जण एकली ह्या संवसाराचो उजवाड. प्रजवां प्रमाणे शुभात 8:12 म्हणटा की हांव संवसाराचो उजवाड. हांगा म्हणटा की प्रत्येक माते प्रमाणे शुभ अर्थांत 5:14 म्हणटा की तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या ताळव्यार बांदले ते शहर लिपोर उराना वळी 15 कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशेपण दवरिना. बगार घरांत असल्या समेस्त उजवाड जायचो दिवपण्यार दवरता. आज आमी ह्या संवसाराची उजवाड जावन आसा. त्या खातीर आमी उजवाडाची भुरगीं जावन आसा. आमच्या भितर असतो काळोख धांवडोवंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयला आनी परतून आमकां ऊंच उबारूंक वयर उबारूंक हर एक सकाळी तो ताच्या मोठव्या उतराद्वारे आमच्या लागीं तो उलोवन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या कुटुंबादारांक म्हज्या शेजाऱ्यांक म्हज्या सांगाता आसल्यांक आमी एक उजवाडाची देख जावंक जाय. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सोम्या लागीं मागोवंक जाय सोम्या आज म्हाका उजवाडा लागीं दवर. तुजो उजवाड अनुभव करूंक तुझ्या उजवाडा सांगात रावोंक म्हाका कृपा बळ सकत लाभय. वायटांतल्यान म्हाका आज निवार तुझ्या दैवी पदवेन भर म्हणून ह्या गायनाद्वारी त्या सोम्या लागीं आज मागया म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक आमकां आमी सकाळीच्या वेळा त्या सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. आमचो जण एकलोसो दीस आयचो आशिर्वादाचो बेसांवाचो आज सोम्याच्या मोगा लागीं एक जावन रावचो दीस आम्हा सर्वांचो आमचो जावं दी म्हणून मागया. तुझो सोम्यानी आता नाव तुझे सोम्या तुझो सोम्या तुझो सोम्या नियाळटा
नाव तुझे सोम्या तुझे सोम्या मग तुझो सोम्या तुझो सोम्या नाव तुझे सोम्या वाकंटा तुझे सोम्या वैभव तुझो वैभव तुझो हांव सदांनी गाजयता हालेलुया हालेलुया गाव तुका वर्सिता वैभव तुझो वैभव तुझो हांव सदांनी गाजयता हालेलुया हालेलुया गाव तुका वर्सिता गीता हालेलुया गाव तुका वर्सिता मग तुझो तुझो सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या तुझे सोम्या मग तुझो सोम्या तुझो सोम्या नियाळटा नाव तुझे सोम्या तुझे सोम्या या सकाळी चोळता सुम्याक आम्ही अर्घ दिव्या म्हज्या मोगाचनो प्रत्येक तरां ताका अर्घ दिता आसतना दोन टेस्टिमनी आसा आयकवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. I, Velina Rodriguez, would like to give testimony of my 6-year-old son Isaac. On 4th November, he had severe fever the whole night. Despite of giving medicines, the fever didn't come down. Then I started repeating the word of God, Jeremiah 17 verse 14, which says, "Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, O Lord, and I shall be saved. For you are my praise." I committed to the Lord that I will testify about the healing of my son. I repeated the word continuously, and by God's grace, my son was completely healed by morning, and the fever didn't return back. All praise and honor to our living God. We praise you, Jesus. Thank you, Jesus. हांव मँगलोरतावन हिल्डा उलयतां. हांव म्हज्या पुताची म्हजी आनी न्हवऱ्याची टेस्टामनी दिवंक आशेतां. हांवें म्हज्या पुता खातीर कामा खातीर मागूंक सांगिल्लें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. जॉब 7:8 फुडल्या दिसांनी तूं इतलो समृद्ध जातलो की तुजी आदली स्थिती तुका कांयच न्हय म्हूण दिसतली. हें आमी सदां न्हीद म्हणून आसल्या. हांव आनी म्हजो पोतू सदां न्हीद म्हणून आसल्या. आनी ब्रदर प्रकाशाची मागणें आमी सकाळीं दनपारां सांजेर कामांतल्यान येवन आनी रातीक हांव आयकतालीं. आनी तातूंत म्हाका मस्त बरेंपण जालां. म्हज्या पुताक बरें काम मेळ्ळां. म्हजें पेंकाट दूख गूण जालां आनी म्हज्या न्हवऱ्याचो हात दूख गूण जाल्या. म्हजो पूत आतां दुबय पावला. ताका बरें काम मेळ्ळां. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टीम. ह्या सकाळीच्या वेळार 5 भासोणी आमी वडा ताळ्यान उत्सार या काल इल्लेशे तें बरयल्ल्यान दिल्लें रॉंग जालां. त्या खातीर आज परतून सारकें करून आमी हांगा घाला. दया करून साम्स म्हणला कीर्तन सांगाता म्हणून आमी वाचया वेळार साम चॅप्टर 119 वर्स 68. तूं बरो आनी बरें तें करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दय सांडल्यांक सरेस्पर लागीं आसा, खंदीन बुडलेल्यांक तो निवारता. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. साम चॅप्टर 85 वर्स 12. सर्वेस्पर आमकां सुख शांती दितलो, आमची भूंय आमकां पीक दितली. साम चॅप्टर 68 वर्स 20. आमचो देव तारणाचो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. साम चॅप्टर 91 वर्स 10. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारी चिपडा तुज्या तंबासशीन पावची ना. परत म्हज्या मोगाचेनो हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकवया. ते जेजूक आज आमी सकाळी चोळ अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव हिल्डा म्हणटोळची. जमलेल्या सर्व हुजीर देवान केल्या आसाऱ्या विशीं साक्ष दितां. गेल्या त्या वर्सा 2020 ऑगस्टाच्या 10 तारखेर आमच्या घराची 10वी कुसू सगळीच निसर्न 30 फीट सकयल वचून बसली. ताच्या उपरांत आमी मांयच्या घरांत आसल्या. 4-5 म्हयने जीव आसोनी जीवनातल्या परी आसल्या. कित्याक म्हळ्यार 13 वर्सां जाल्लीं मात्र आमी तें घर बांदून. आमकां दोगां भुरगीं आशिल्लीं. देखून मुखार कितें करचें म्हूण चिंतून आसल्या.
देवाच्या एका प्रवाद्यान सांगिल्ले परी आमी दुसऱ्या घराक जानेवारीच्या 6 तारखेर बुन्यादी फातर घालो. त्या वेळार एप्रिलांत म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याचे लिंक म्हाका फॉरवर्ड केले. ब्रदराक हांवें मेसेज केलें आनी तांणी मागता म्हूण बसवून वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सदांनीच तें वर्ड ऑफ गॉड आमी दनपारां सकाळीं सांजेर मागण्या वेळार रिपीट करून आसली. हांव देवान आमकां सोडून घालूंकी ना, सांडूंकी ना. आदल्या घराच्या की सुबीत घर फावो केलां. गव्हर्मेंटान बसयले पयशे मेळोंक नात तरी देवान आमच्या घराचें काम अखेर करून ऑक्टोबराच्या 31 तारखेर बेंजार करून तांतो रावोंक फावो केलां. तितलेंच न्ही, आणकी मस्त उपकार ताणें आमकां केल्यात. ह्या सर उपकारा खातीर देवा जमलेल्या सर्व हुजीर हांव तुका अर्गां स्तुती आराधन दितां. तशेंच ब्रदराक एक प्रवादी कसो आमकां दिल्ल्या की आमी तुका अर्गां दिता. तुजी दराळ आशिर्वादां तांचेर, तांच्या पंगडाचेर, ते सेवा दिमच्या सर ह्या जागांचेर वत बापा. हालेलुया. आमेन. Praise God. I am Ida Mendonça from Mangalore. I would like to give my testimony on the behalf of my children. My children had come home from Dubai in March because I underwent a hip surgery and they could not go back because of the travel ban and were held up for 4.5 months. I sent a prayer request to Brother Prakash to pray that this travel ban may be lifted up soon. He gave us Bible verses, Psalm 121 and Isaiah 45:2 and 3. We kept repeating these verses every time. Soon the ban was lifted up and my children could travel back to Dubai on the 16th August. I praise and thank and glorify God for having shown us His mercy and kindness. We also thank Brother Prakash and his team for praying for us constantly, and I pray that God may use them for His glory. Amen. या सकाळीच्या वेळा मोठवो नियाळ आमी करया देवाच्या उतराचेर म्हज्या मोगाचेनो. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे. जाणे तुका तुझे नाव दिले, जाणे तुका तुझे नाव दिला, तोच तुका बुजयतलो. जाणे तुका तुझे नाव दिला, तोच तुका बुजयतलो, तोच तुका बुजयतलो, तोच तुका बुजयतलो. आज बुजवण आमकां जण एकल्याक मेळटा ओन्ली देवा थावन म्हज्या मोगाचेनो. कित्याक तो बुजवणदार जावन आसा, तो बुजवणदार जावन आसा. ताच्या थावन मात्र आमकां बुजवण मेळोवंक साध्य आसा. त्या खातीर सकाळीच्या वेळा परत आमकां देवाचे उतर म्हणटा की इसाया चॅप्टर 42 वर्स 16. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:2 वळी 16 म्हणटा की हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो. परत म्हणटा तांकां वळखना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. परत म्हणटा तांच्या मुखलो काळोख उजवाडांत बदलितलो. तांच्या मुखलो काळोख उजवाडांत बदलितलो, तांच्या मुखलो काळोख उजवाडांत बदलितलो. म्हज्या मोगाचेनो आज आमी कितले काळोखाच्या कामान सांपडल्या. आज देवाचे उतर म्हणटा की कितले पडे म्हणटा ब्रदर आमी काळोखांत आसा, कश्टांत आसा, थोड्या सोवेंत वळख जाल्या, वाट दिसनातल्या बरी आसा, हाता घाल्ले काम अर्द्यारच रावला, मुखार वचूं आमकां दिशा कळीत ना, खंय वेचे कितें करचें आमकां कांयच कळीत ना, कन्फ्यूज. कितली भावणी आयचे दुकान आसा. म्हज्या मोगाचेनो काल आमी अनाउन्स केल्लें कॅन्सरा खातीर विशेष रितीन शुक्रारा, शनिवारा, आयतारा आमी दनपाराच्या मागण्यान मागताले हांव म्हणून. इतली नांवां आयल्यात की कॅन्सराची कोविडाची कांयच न्हय. कित्याक तितलो लोक कित्याक हांवें मांडावळ दवरली म्हणल्यार कितलो फोन घालून आज रडोन आसा आमगेर ते कॅन्सर आसा, आमगेर असले कॅन्सर आसा. एक घरा कॅन्सर एंटर जाले म्हणल्यार म्हज्या मोगाचेनो त्या घरची बुन्यादच हालोवंक सुरू जाता. आमचो भावार्थ हालते आसा. कश्टा वयर कश्ट, कश्टा वयर कश्ट. एका पेटिशनान बरयलें की एकच घरात 2 जाणां कॅन्सर, घोवाक आनी बायलेक. त्या घरची परिस्थिती कशें जावन आसा जस्ट चिंता म्हज्या मोगाचेनो. आज एका घरान 2 जाणां कॅन्सर जाल्ली वयसला
त्या परिस्थितीन कशी आसात ती तांची आज सुरसुरे म्हज्या मोगाचे न्हू आज कितलोय लोक कॅन्सरा खातीर रडोवन आसा कॅन्सरा खातीर कश्टोन आसा वळवळोन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां सिर्फ पेंगटान दूख आमकां सिर्फ ताप येयला गोमटान दूख आमकां सिर्फ इल्ली शुगर चड जाला इल्लेशे घरांत इरारे जावं फरो म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या जाणांची जिबीत पळयले जाल्यार टंग कॅन्सर ब्रेस्ट कॅन्सर लिव्हर कॅन्सर किडनी कॅन्सर ते कॅन्सरची लिस्ट वाचते वय जाल्यार डिफरंट कुडीच्या पार्ट्सान एक सुवातेर कॅन्सरां वळवळून आसा म्हज्या मोगाचे न्हू एक कॅन्सर एका घरांत एंटर जाल्या जाल्यार तांचे घरी हॉस्पिटलां बरी जावन आसा म्हणयेत म्हज्या मोगाची तांची दुकां तांचे कश्ट तांची इराराय आज देवाची जण एकल्या म्हणटा की आमी माग्या तसल्या बाबण्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हे आमचो पंगड विनवणेचो कंटिन्यू रातान दीस 24 hours मात्र न्हय रात आनी दीस म्हणल्यार बरी चैन हांगा विनवणे मागणे आसा रात आनी दीस आमची भाव भयणी मागून आसात हांव सांजे 7 ते 8 विनवण्याच्या मागण्यान बसतना सुमार 1350 लोकां वयर ते मागण्यात असतात तांचे हर एक ते चार्ट तेंचे पळयत आसतना रियली म्हज्या मोगाचे दोळांत दुकां भरून येता कित्याक म्हळ्यार कितलोय लोक कश्टान आसा आज देवाचे उतार म्हणटा आमकां कश्ट आतां निवारूंक जेजू आयलो जॉन चॅप्टर 3 verse 16 जॉन चॅप्टर 3 verse 16 and 17 त्या सुवातेर पळया देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ओपून दिलो कित्याक ताका सतमंतल्या ताका सतमंतल्या जण एकल्यानी म्हज्या मोगाचे न्हू नासायना जावच्या कोणेय नास जावंक नजो त्या खातीर आज देवाची पर्ज हांव तूं आज अमेरिका तूं आसले जावं फ्रो लंडन आसले जावं फ्रो बॉम्बे आसले जावं फ्रो मँगलोर आसले जावं फ्रो केरळा आसले जावं फ्रो खंयच्याय संवसाराच्या पार्टांत तूं आसले जावं फ्रो तूं देवाचो भुरगो देवाची पर्जा तुमी आज खंयच्याय देवाच्या पर्जेन नास जावंक नजो पयल्यान पयले पातकाची ओडण्यो पातकाचे सांकळे द्वारी कोणेय देवा तावन पयस वचूंक नजो देवाच्या पर्जेन कश्टा वळख जावन पातकाच्या सांकळेक वळख जावन आज दुका बरीत जिबी जिवंक नजो त्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो कोणेय नास जावंक नजो कोणेय नास जावंक नजो म्हण हालेलुया verse 17 कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो देवान ह्या संवसाराक आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडलो संसाराची नीत करच्याक नाही बगर ताचे मरिफात पूण जेजू क्रिस्ता मरिफात संसाराची सडवण जावच्या जेजू क्रिस्ता मरिफात संसाराची सडवण जावच्या जेजू क्रिस्ता मरिफात संसाराची सडवण जावच्या जेजू क्रिस्ता मरिफात म्हजी आनी तुजी सडवण जावच्या खातीर हालेलुया त्या खातीर जेजू जावचो सडवणदार आपल्या पर्जेक सोडोवंक आयला आपल्या पातयेल्ल्या जेजूचेर पातयेणी दवरल्या हर एका ताच्या भुरग्यांक सुटका आनी सडवण लाभूंक येयला पातकातावन पातकाच्या सांकळेतावन वायट संवयतावन आनी सगळ्या ख्यास्तीच्या बनपासातावन आनी पिडेंतावन तो सोडोवंक आयला त्या खातीर पळया जॉन 14:27 आमकां परत एक पटी त्या सुवातेर म्हणटा की आमकां जॉन 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता म्हजे समाधान तुमकां आज दिता एक पिडा आयली वय जाल्यार आमी समाधान असमाधान आमच्या जिवितांत खंय एक रिपोर्ट वयर सांगात वयर पंद जाल्लो वयर जाल्यार टोटली अपसेट आनी असमाधान कंटिन्यू खंतीन बुडोन आसता कंटिन्यू टेन्शनार आसता निराशपणान आसता त्या खातीर जेजू म्हणटा गे परत वाचया समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता म्हजे समाधान तुमकां दिता म्हज्या भितर आसता समाधान केदे वेळा कश्ट येवं दी दूख येवं दी जावं होसाना म्हणल्यार आनी कुर्साय म्हणलें म्हाका थिंपी उडयली बरादे कुरीस घेवन कालवार पर्वत पर्यंत वेचे म्हाका वेची परिस्थिती पडली जाल्यार म्हज्या भितर समाधान हांवें उगडोवंक ना त्या खातीर हे समाधान हांव तुमकां दिता जेजूचें समाधान आज आमी जण एकल्यानी स्विकार करूंक जाय मनशांचे न्हय जेजूचे
जेजूचे समाधान आम्ही जण एकल्यानी एक्सेप्ट करूंक जाय मुका संसार असले समाधान दिवंक संसार शकना. असले समाधान दिवंक शकना तुम्ही खंत करची तुम्ही सोडा खंत करची सोडा. सोड सोडा तुम्ही खंत करची सोड सोडा जेजू आयला म्हाका आनी तुका सोडोंक दोन्ही हात आमचे वयर उबारया प्रत्येक तरा 5 पटी म्हणया जेजू आयला म्हाका सुटका लाभोंक म्हणया जेजू आयला म्हाका सुटका लाभोंक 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 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17 हे घडी पळय आमी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17 तोच तो स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना कित्याक संसार ताका पळयना ताका वळखयना पूण तुम्ही ताका वळखतात तुम्ही ताका वळखतात कित्याक तुमचे संगता आणि तुमचे थंय तो रावता तुमच्या थंय पवित्र आत्मा सदांच रावता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 12 पळय घडी भर आमी कित्याक सदांचो पवित्र आत्मा सदांच आमचे भितर वस्ती करन आसा सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता ती कामां करतलो हांव करता ती सगळी कामां करतलो हालेलुया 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 म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 तुम्ही किती म्हजे नवी मागशात तुम्ही जाल्यार कितेंय म्हजे नवी आज मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो हांव ते तुमकां दितलो हालेलुया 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 आज म्हज्या मोगाच्यान एकडी मागया आमी आज कितलो दुकान आसा कश्टान आसा निराश जाला बेजारान आसा खंतीन वळवळतात रडणे हर एकल्याच्या घरांत आसा दूख आज हर एकल्याच्या घरान आसा आज आमचे दुकां पुसून काडटलो जेजू आमच्या संगता आसा आमच्या सगळ्या कश्टांतून आमकां तो सुटका आनी सडवण लाभयता एकडी भर आमचे दोळे धांपया मोगाळा जेजू आज हांव तुज्या मुखार उबारता आमच्या जण एकल्याचें जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता तुज्या भाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आयच्या दिसा ह्या लायनी कितलोय लोकांच्या घरांनी कॅन्सर पिडा आसा कितलो कोविडाक सांपडला कितलो लोकांचे पॉझिटिव्ह म्हणलो रिपोर्ट आयला कितलो ओमिक्रॉन पिडेन सांपडला जेजू कितल्याय घरांक काम ना जेजू रिणार आसा जेजू आज खंयचें काम हाताक घेतला जेजू आज लॉकडावन जावन आसा थोड्या सुवातींनी जेजू फाल्यां लॉकडावन जावन आसा थोड्या सुवातींनी जेजू जायत्या फावटी आमी निराश जाला अस्कत काय सांपडला आज आई ह्या दिसांनी तुज्या संगत एक जावन रावोंक तुजी कृपा अनुभव करूंक तुझ्या लागीं रावोंक आमकां कृपा बोडला पळय सगळ्या वायटांत सगळ्या पिडेंत सगळ्या कश्टांत सगळ्या अस्कतकायेंत सगळ्या असमाधानांत आमकां जण एकल्यां सुटका सडवण नवें जिवीत आमकां जण एकल्यां लाभय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता तुझ्या रक्तान आशीर्वादित कर जेजू तुझ्या उतर शिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा तुझ्या उतर आमकां सकत आनी बोडला पाहिजे जेजू तुझ्या ध्यानान आमकां जेजू पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन बळान कृपेन भर जेजू जेजू आयचो दीस आमकां जण आशीर्वाद कर जेजू बेसावानी भर जेजू बेसावानी भर जेजू तुझे सोम्या तुझो सोम्या प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यान परत आज दनपरा विशेष पेटिशन मागणें आसा त्या खातीर आज दनपरा फाल्यां दनपरा जाता तितले बाबडी जॉइन जाया कित्याक आज फादर नॉयलाची शिकवण आसतली दया करून जाता तितली बाबडी आज फाल्यां परत जॉइन जाया कित्याक म्हळ्यार जेरिको मागणें सांगता म्हणून करया दैविक सत्य समी सांगता म्हणून करया सगळ्या लोकां खातीर मात्र आमच्या विशेष मागया तसो जेजू आमकां जण एकल्यां आशिर्वादीत करूं दी बेसवानी बरों दी ताच्या दैवीक सक्तीन बरों दी आमेन.